नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गेल्या आठवड्यात जो आसगांव इन्सिडेंट घडलेलो, एका गोंयकाराचें घर मोडपाचो प्रयत्न केल्लो एका दिल्लीवाल्यान जे कोणी परचेस केला म्हणटा प्लॉट पळय तिणी। त्याच्या नंतर गोंयांत मोठो बोबाळ जालो आनी प्रत्येक गोंयकार ते फॅमिलीक हेल्प करपाक लागलो आसगांवां गेलो। वेगवेगळ्या मनशांनी आपली प्रतिक्रिया व्यक्त केली। पॉलिटिशियन म्हण, एक्टिविस्ट म्हण, स्वता मुख्यमंत्री गेलो, मुख्यमंत्री आश्वासन दिले सगळी चौकशी करतलो आपूण म्हणून, तशेंच ताका सरकारी खर्चान आपूण घरय बांदून दितलो म्हणून। आनी चौकशी करता आसतना मुख्यमंत्री सांगलें कितें, हेजी चौकशी चीफ सेक्रेटरी करतलो म्हणून। जेन्ना चीफ सेक्रेटरीन चौकशी सुरू केली, त्या चौकशीन पयले आमचे गोंयचे 3 ऑफिसर बळी गेले, एक PI आनी 2 PSI। आनी जेन्ना त्यांचो स्टेटमेंट घेतलो पळय त्या वेळार त्या PSIन सांगलें कितें आनी PIच्या ऑफिसरांनी सांगलें कितें, हितून DGP आसा पळय तेजो आमचे प्रेशर आसलो म्हणून। आता हो सगळ्यांत मोठो प्रश्न निर्माण जालो, जर रक्षकूच तर भक्षक जावपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्य मनशान वयचें कशें? आनी जर त्या ऑफिसरान कितें सांगलां चीफ सेक्रेटरीन तथ्य आसा, जर DGPची सखोल चौकशी जावपाक जाय, कारण एका राज्याचो पुलीस प्रमुख अशी तर कर्मां करपाक लागलो जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराचें जीवन धोक्यांत आसा असो एक मोठो प्रश्न निर्माण जातलो। आमी जेन्ना क्रायम करपाक वयता तेन्ना आमकां एक पुलिसाचो एक भंय आसपाक जावो, आतां तो भंय उरचो ना। आमी UP बिहाराक अशे इन्सिडेंट घडटा ते पळयताले, आतां तेच धर्तीर आमच्या गोंयांनी जावपाक लागले। हेका कारणीभूत कोण? आतां काही फोटोग्राफ सोशल मिडियाचेर येवपाक लागल्या, जे बाउन्सर पळय आतां अरेस्ट केल्या, ते बाउन्सरांचे फोटोग्राफ पॉलिटिकल लिडरां वांगडा उबे रावल्ले दिश्टी पडटा। हेजो अर्थ त्या गुंडांक पुलिसाचो सपोर्ट आसा, पॉलिटिकल मनशांचोय सपोर्ट आसा, पण सरकारी मान्यता प्राप्त हे गुंड आयज पुलीस तांकां सपोर्ट करता आनी ते लोकांच्या घरांत घुसता, लोकांची घरां मोडपाचो प्रयत्न करता। म्हजो प्रश्न कसो आसा, ते फॅमिलीची चौकशी जावपाक जाय, कित्याक ज्या फॅमिलीन आमी सांगलें कितें आपूण कंप्लेन फाटीं घेतली, आपल्याक तेणी घर बांदून दिता म्हणून, हांगर खंय तरी म्हाका दिसता मोठें गोड बंगाल आसा। सर्वसामान्य गोंयकारांनी हांकां सपोर्ट करून हेंच्यांनी गोंयकारांक भाड्याक घातले। आतां मुख्यमंत्र्या कडेन म्हजी मागणी आसा, दोतोर जे पुलीस डिपार्टमेंट आसता पळय ते सर्वसामान्याचें रक्षण करपाक आसता। आयज जो गोंयांत जे क्रायम रेट वाडलेली आसा तेका कारणीभूत आसा पुलीस डिपार्टमेंट। खंय तरी दिसता तुजे तेचेर वचक ना कशें दिसता। आतां तुवें एक काल सांगलां कितें, हे जे इन्सिडेंट घडला तेज्या पूण मुळा भाशेन वयतलो म्हणून। म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट आसा एक गोंयकार म्हणून, खरंच तर तूं सिरियस आसा, हेजी सखोल चौकशी करतली आनी DGP सुद्दां हितून इन्वॉल्व आहा न्हू, तेजेर सुद्दां कारवाई जावपाकूच जाय, तो सुद्दां सुटपाक जायना, कारण कायदो हो सगळ्यांक समान आसा। दोतोर एकदां सांगता तुका, परत एकदां रिक्वेस्ट करता, तुज्या आंगांक जो पळय मुख्यमंत्री पद तूं सांबाळटा असले दाग लावन तुज्या कारकिर्दीत घेवं नाका, कित्याक येणाऱ्या काळान सरकाराचेर आनी तुजेरय सर्वसामान्य मनीस विश्वास दवरचो ना आनी पुलीस डिपार्टमेंटाचेर जो मनीस विश्वास दवरपाक लागलो तो आयज खंय तरी कमी जावपाक लागलो आसा। एक लोकां मदीं एक विश्वास निर्माण कर आनी जी सखोल न्यायालयान चौकशी करची आनी प्रत्येकाक हितून कोण कोण इन्वॉल्व आहा तेंचेर एक्शन ही जावपाकूच जाय, नाल्यार तुजेर सर्वसामान्य गोंयकार विश्वास दवरचो ना। हे मात दोतोर तूं लक्षांत दवर। देव बरें करूं।